आयज हांव तारगळे दोन खांब्या कडेन आयज सिग्नलाच्या उद्घाटनाक हांगा आमच्या उपस्थित आसलेले आमच्या धारगळचे भूषण नायक तशेंच आमचे सगळे गांवचे भाव आनी भयणां. आयज बरें दिसलें म्हाका की जी इनिशिएटीव आयज आमच्या सी एमान घेवन आयज आमकां दोन खांब्या कडेन जे सिग्नल आहा हे सिग्नल एज फास्ट आनी हे पास करून दिल्ले आसा आनी ते ऑलरेडी आयज आमी उद्घाटनूय केल्लें आसा. तशेंच आमच्या परसवाड्याय ते सेकेंड ह्या दोन कडेन हांवें सिग्नलांचे हे दिल्ले ते दोनूय पास जाल्ले आनी ऑलरेडी आतां दोनूय हे जाल्ले आसा. आयज हे इनॉग्रेशन आमी हांगा धारगळे दोन खांब्या कडेन आयज केल्लें आसा. कित्याक जे धारगळे गांव आसा धारगळेन जे ऑलरेडी हांगासर फ्लायओवर हो ऑलरेडी पास जाल्लो, पास जाल्लो काही कारणान तो कॅन्सल जावन आतां परत तो पास जाल्लो आसा आनी 35 CRाचो तो आतां कॉस्ट आहा आनी हेच फास्ट हो म्हाका दिसता आनी 2-4 म्हयन्या भितर हो फ्लायओवराचें काम स्टार्ट जातलें. कित्याक जें काम आयज हेज्या पयलीं थंयसर उरलेलीं कामां कित्याक आयज सगळीं सुरळीत जायत आसा आनी म्हाका बऱ्यान बरो सपोर्ट आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो बरें सपोर्ट दिता. तशेंच आमचो हे गांवस होय बी बरें काम करता. हांगासर रोडांचे आयज खुबशे आमी ऑर्डिनन्स चालू केल्ले आसा. तशेंच आयज खूब उमेद दिसता अशेंच लोकांनी वांगडा रावचें डिवलपाक आनी अशेंच वांगडा रावले जाल्यार आमी डिवलप पेडण्याचें खूब करूंक शकता. ताका लागून लोकांनी थंयसर आडी अडचण हाडची न्हू खंयच्या डिवलपाक. कित्याक ह्या फ्लायओवराक लागून हांवें आमच्या एसेंब्लीन बसून तें क्वेशन काडलेलें. एसेंब्लीन क्वेशन काडून हांवें निवेदन आमच्या नितीन गडकरीकूय दिल्लें आनी हांव दिल्ली वचून ताका गाडयो फास्ट फ्लायओवराचें काम जालें तें फास्ट करून दिल्लें आसा. ताका हांव नितीन गडकरीक मनाक हाजून thanks म्हणटा आनी आमच्या पेडणेच्या वतीन आयज आमची खुबशीं कामां आमच्या पेडण्यान डिवलप चालू आसा, तशीच चालू आसतली. म्हाजो जाता इतलो हे आसतलो ते पेडण्यान कितें तरी नेवे घडोवचें आनी बरें डिवलप करचें. सिग्नलाच्या आयज इनॉग्रेशनाक आमचे पेडण्याचे आमदार प्रवीण बाब आर्लेकर तशें आमचे ग्रामस्थ भावानो, आयज सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना ट्राफीक सिग्नल आयज ओपन जाला त्या खातीर पयलीं आमच्या प्रवीण बाबाचें स्वागत करता. तशेंच आमच्या गोंयच्या प्रमोद सावंत डॉक्टर सी एम तेचें पण स्वागत करता. कित्याक लागून हे सिग्नल हांगा खूब हानिकारक आसले जावच्या पयलीं आनी खूब एक्सिडंट जाताले आनी आमच्या प्रवीण बाबान एक इनिशिएटीव घेवन आयज हांगा एक सिग्नल बसयल्ले आहा त्या खातीर हांव तेजे स्वागत करता. आयज आमी जेन्ना फ्लायओवराक पयलीं आमची पंचायत बॉडी आसली तेन्ना फ्लायओवर जाता पयलीं पास ऑलरेडी पास जालो आसलो. थोडे आमचे पंचायत बॉडीन आपल्या स्वार्था खातीर फ्लायओवर कॅन्सल करून घेतलेलो आनी आपूण काम तेच्यान घेतलेलें. आनी जेन्ना लोक एवरी वीक एवरी डे हांगा गाडी आपडटाले, डॅमेज जाताले. आमी जेन्ना एसेंब्लीक फाटले 4-5-6 म्हयन्या पयलीं एसेंब्लीक प्रवीणान क्वेश्चन मांडलेलो धारगळे फ्लायओवर जावपाचो आनी त्या फ्लायओवराक सी एमान एक इन्शुरन्स दिल्लो की आपूण फ्लायओवर करून घेतलो म्हणून आनी त्या खातीर हांव सी एमाचें thanks म्हणटा. फ्लायओवर जावनूय आयज आमकां सिग्नल दिल्लें आसा आनी धारगळची उदरगत करपा खातीर आमच्या प्रवीण बाबाक गोंयच्या सी एमान हातबोट लावपाचो आनी आपलीं कामां करून घेवपाचें, आमच्या प्रवीण बाबाक कामां करून घेवपाचें. कित्याक लागून आयज मंत्रीमंडळ तेंको दिल्लो आमच्या आमदारान, बीजेपीच्या आमदारान प्रवीण बाबान आनी शक्यतो आयज पंचायत ज्यो बारीक सारीक कामां आहात ती प्रवीणान इंडस्ट्री घेवन कामां करून घेवपाची इतलें सांगता आनी आमच्या प्रवीण बाब धंदे वयता. Thanks. माननीय आमदार श्री प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी लोकांची गरज लक्षांत घेवन आनी सतत त्या सिग्नल यंत्रणेचो पाठपुरावो करून आयज ही यंत्रणा कार्यान्वित केल्ली आसा. ताका लागून आयज सर्वप्रथम माननीय आमदार पेडणेकरांचे अभिनंदन, आजगांवकरांचे अभिनंदन करता, आर्लेकरांचे, आनी त्याच बरोबर माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. कित्याक आयज ह्या गोश्टीची खरी गरज आशिल्ली ती गरज आयज आमच्या सरकारान, बीजेपीच्या सरकारान पूर्ण केल्ली आसा. कारण हें एक अशें जंक्शन जाल्लें आसा जंय आयज भुशणान सांगलें तशें की सदांच एक्सिडंट जाताले, थोड्यांचे बाबड्यांचे प्राण गेले, थोड्यांक हात पांय मोडले. सो ह्या गोश्टीचो विचार करून बेगिनात बेगीन थोड्या बऱ्या गोश्टीक थोडो टायम लागता पण तरी आसतना आमदाराच्या सहकार्यान आमदारान फॉलोअप करून ही यंत्रणा बेगिनातल्या बेगीन आयज सुरू केल्ली आसा. ताका लागून परत एकदां तेंचें अभिनंदन करता आनी बऱ्या गोश्टीच्या फाटल्यान आमी सदांच तेंच्या फाटल्यान आसतले. तांच्यांनी अशेंच जे विकासाचीं कामां आसा ती फुडाकार घेवन माननीय मुख्यमंत्र्याचो सपोर्ट घेवन आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान सुद्दां पेडण्याचेर आयज स्पेशल लक्ष दिवपाची गरज आहा, ती गरज तांच्यांनी पूर्ण करची आनी जी जी अशी विकास कामां अडून पडलेली आहा ती बेगिनात बेगीन पूर्ण जावची अशें व्यक्त करता हांव म्हाजें मत. आनी माननीय मुख्यमंत्र्याचें आनी प्रवीण आर्लेकर आमदार जे पेडणे तालुक्याचे आहा, मतदारसंघाचे आहा, तांचें अभिनंदन करता आनी तांकां फुडें अशीच तेंच्यांनी विकास घडोवन हाडपाचो आनी तांकां सगळ्या लोकांनी तांकां पाठिंबो दिवचो. सिग्नलाचो हो जो प्रोग्राम आहा खूब दीस पयलीं जावपाचो आसलो, ड्रायव्हर जावंक ना म्हणून अत्यंत गरजेचें सिग्नल जावंक जाय म्हणून आसलें. आयज सिग्नल गरजेचो आहा आनी तेचे खातीर आमच्या आमदारान मुखार घेवन बेगींतल्या बेगीन जावपा खातीर प्रयत्न केल्लो आहा. सिग्नल नासल्या कारणान कित्येक लोकांचे प्राण गेले, हांगा लोक हरवले. शेवटी शिरगाळ्यांतली सावन म्हणून आसलो तेजो जेन्ना एक्सिडंट जालो त्या सगळे लोक उठान उठले आनी ते पेटान उठल्या आमदारा कडेन पावले आनी आमदारान सांगलें की शक्य तो बेगींतल्या बेगीन हो जो इलेक्ट्रीक करंटाचो जो सिग्नल आहा तो घालून घेता आनी त्या पद्दती प्रमाणे तेणी आपल्या कर्तृत्वान आपल्या शब्दाक जागान बेगींतल्या बेगीन हो सिग्नल घातलेलो, त्यामुळे हजारो लोकांचे प्राण वाचलेले आहात. प्रवीण प्रभाकर आर्लेकर आनी आयज 2 खांब धारगळ हांगासर सिग्नलाचें उद्घाटन केल्लें आसा. हांव तेंचे पयलीं अभिनंदन करता, पण कशें आहा तात्पुरतें सोल्युशन हें आसा, पण फ्लायओवर जातलो हें आमकांय खबर आहा आनी जावपाकय जावो, कित्याक हांगासर चडशे अपघात जाल्ले आसा. तर हांव आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करता, आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.